फळ झाडां रोवपाची योग्य पद्दत आनी त्या उपरांतची काळजी. नमस्कार. आमच्या गोंयांत आमी घरा सरभोंवतणी जागो आसल्यार फळ झाडां रोयतात. हीं फळ झाडां कशीं रोवप आनी रोयल्या उपरांत तांची काळजी कशी घेवप हाचेर मार्गदर्शन दिवपा खातीर आयज आमच्या सांगाता आसात रिटायर्ड कृशी संचालक, डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर आनी ग्रो ॲट होम ह्या पुस्तकाचे लेखक बाब नेविल आल्फोन्सो आनी हांव जेनिस आल्फोन्सो तांची मुलाखत घेता. माये मोगाचो येवकार तुमकां नेविल सर. देव बरें करूं तुमकां. हांगा येवंक आनी फळां दिवपी झाडां विशीं थोडीशी वेव्हारीक म्हायती दिवंक म्हाका खूब उमेद भोगता. सर, खुबशे लोक फळ झाडां रोयतात. एका घराब्यांत फळ झाडां कित्याक रोवची आनी तांचे मुखेल फायदे कितें? जेन्ना आमी घरगुती बागेंत फळ झाडां रोयतात, आमचे लागीं फळ झाडां आसतात, तेन्ना खऱ्या अर्थान ती बाग संपूर्ण एक कंप्लीट कशी दिसता. आनी ताचे म्हत्वाचे अशे फायदे म्हटल्यार घोराब्याक ताजीं आनी किडनाशकां मुक्त फळां मेळटात. तशेंच फळां रोवप म्हटल्यार एक लाँग टर्म इन्वेस्टमेंट, एक दीर्घ काळ गुंतवणूक जावन आसा. फळ झाड एकदां स्थापन जातूच कमी काळजी घेवन सुद्दां जायतीं वर्सां फळां दितात. घरा भोंवतणी फळ झाडां सावळी आनी थंड वातावरण पसरयतात. फळ झाडां बागेंत सोबिताय आनी पांचवीचार हाडटात. तशेंच सुकणीं, कोमाले, वेगवेगळे तरेचीं पिसोळीं आकर्शीत जातात आनी घराच्या सरभोंवतणीची जैवीक विविधताय, बायोडायवर्सिटी सुदरायतात. तुमचे कडेन व्हड बाग नासली जाल्यार सुद्दां योग्य नियोजन केल्यार, प्लॅनिंग बरें केल्यार ल्हान जमनीत सुद्दां 1-2 फळ झाडां रोवूं येतात. फळ झाडां रोवन योग्य सुवात कशी वेंचून काडप हाचेर इल्लोसो उजवाड घालशी? हो एक म्हत्वाचो प्रश्न जावन आसा. कित्याक झाड बरें पीक दितलें जाल्यार तें खंयचे सुवातेर रोयलां हाचेर अवलंबून आसता. योग्य सुवात निवडून काडटना तुमी हे 4 म्हत्वाचे मुद्दे लक्षांत दवरचे. पयलो मुद्दो, जे जाग्यार वत बरें मेळटा त्या जाग्यार फळ झाड रोवची. चडशे झाडांक दिसाक सुमार 6 वरां तरी वत मेळ्ळ्यार ताका फुडाराक बरीं फुलां येतात, फळां जातात. मासाल्या पिकांक मात चड वताची गरज आसना. दुसरो मुद्दो जो आसा, विचून काडल्या त्या जाग्यार बरी ड्रेनेज आसपाक जाय. म्हणजे त्या जाग्यार उदक थारोवन वा सांठोवन उरूंक फावना. उदक थारोवन उरल्यार पाळां कुसतात आनी झाड मरूंक शकता. तिसरें म्हणल्यार 1 मीटर तरी खोल माती आसूंक जाय. माती खोल आसल्यार पाळांची वाड बरी जाता. गोट्ट फातर आसा त्या जाग्यार मात व्हड खड्डो, व्हड नेम खणून रोवूं येता. आनी शेवटाक झाडाची वाड बरी जावंक फावो तितली मेकळी सुवात आसूंक जाय. म्हणजे झाडाचे कांदे पसरपाक मेकळो जागो मेळूंक जाय. त्या दुसऱ्या झाडांच्या कांद्याक तेकूंक फावना. तेकल्यार मागीर झाडांची वाड जी जावंक जाय तितली बरी ती जायना. तुवें योग्य ती सुवात समज विचून काडली सुरवातेक, जाल्यार बरीं फळां दिवपी झाडां वाडोवपाचें अर्दें काम तुजें पयलींच सोंपलें. आतां समज आमच्या आयकुप्यांनी योग्य जागो फळ झाडां रोवंक वेंचून काडलो. थंय खंयचें झाड रोवपाचें हें कशें वेंचून काडप? झाडांची निवड करप ही एक लाँग टर्म डिसिजन, दीर्घ काळाचो निर्णय जावन आसा. देखून आमी बारीकसाणेन झाड खंयचें रोवप हें विचार करून वेंचून काडूंक जाय. झाड वेंचून काडटना हे कांय मुद्दे आमी लक्षांत दवरपाक जाय. झाडाचो आकार आनी छप्पर कितलो पातळपाक शकता हाचो अदमास मनांत दवरचो. बाग समज ल्हान आसा जाल्यार पेरां, चिकू, लिंबू, पपाया, डाळींब, आंतेरां, आंवाळे असलीं 2 ते 6 मीटर उंचायेन वाडपी झाडां रोवंक वेंचून काडूं येता. बाग समज तुजे लागीं व्हड बाग आसा जाल्यार आंबो, नाल्ल, पणस हीं व्हड वाडपी झाडां जांकां भरपूर उक्तो जागो जाय पडटा तीं रोवंक वेंचून काडचीं. आनी मध्यम जाती, ड्वार्फ वरायटी आनी गारफां वो कलमां केल्लीं झाडां रोवपाक सदांच पसंत करचीं. सर, तुमी म्हटलां रोवपाक गारफां वो कलमां वेंचून काडचीं. तर कित्याक आमी गारफांच रोवंक जाय? गारफांक बरे दर्जेचीं फळां जातात.
समज तुवें मानकुरा जातीच्या आंब्याचें गार्फ वो कलम रोयलें जाल्यार ताका मानकुरादूच जातलें म्हणून आमची आनी खात्रेन सांगूं जाता. पूण मानकुरा जातीचें कलम रोयनासतना तुवें एक सादी रोंपी रोयली जाल्यार ताका मानकुरा जातलें म्हणून गॅरंटी कांयच ना. ताका गोंठां जावं येता वा दुसरे हलके जातीचे आंबे जावंक शकतात. दुसरें म्हणल्यार गार्फां कलमां जीं म्हणटात तीं आमी बेगीन लागतात. 3 ते 4 वर्सां भितर तीं आमकां फळां दितात. तांकां कमी सुवात लागता, म्हणजे ती चडूच उंच वाडनात. म्हणजे फावोरो मारपाक, फळां काडपाक आनी दुसरें कितलेंय वेवस्थापन करपाक खूब सोंपेपण जाता. बरे दर्जेचीं कलमां सदांच सरकारी मान्यताय आसलेले कात्रेचे नर्सरींतल्यानूच हाडचीं. कलमां वो गारफां विचून काडटना कसले मुद्दे मनान दवरूंक जाय हाचेर थोडीशी म्हायती दिवशी. कलम वेचून काडप हो एक म्हत्वाचो भाग जावन आसा. कलम वेचून काडटना तें रोगा पासून मुक्त आसा आनी तशेंच भलायकेन घटमूट आसा हाची खात्री करून घेवची. कलमाचो जो जोड आसता, जो जॉयंट आसता, तो घट्ट आनी निरोगी आसा काय ना तें सदांच तपासचें. जॉयंट अस्कत आसल्यार कलम फुडाराक मरूंक शकता. कलम पिराय सुमार 1 वर्साची पिरायेचें आसल्यार अदीक बरें. खुबशे लोक ल्हानशे नेम वा खड्डो खणटात आनी तातूंत झाड रोयतात. फळ झाड रोवपाक नेम वा खड्डो कितल्या आकाराचो आसूंक जाय आनी तें कशें तयार करूंक जाय हाचेर इल्लीशी उजवाड घालात. हय, नेम वो खड्डो खणप हो एक म्हत्वाचें पावल जावन आसा. फावो तितल्या आकाराचें नेम खणल्यार पाळांची वाड बरी जाता आनी झाड बरे तरेन वेगान वाडटा. एक सामान्य मार्गदर्शन म्हणून सांगता. आंबो, नाल्ल, पणस असल्या व्हड वाडपी झाडां खातीर 1 मीटर लांब, 1 मीटर रूंद आनी 1 मीटर खोल नेम खणचें. पेर, चिकू, आंवाळे, जांबळां, आंतेरां असलीं मध्यम वाडपी झाडां खातीर 2 फूट लांब, 2 फूट रूंद आनी 2 फूट खोल आकाराचे नेम पुरो जाता. पोपाय, केळीं सारकिल्ल्या ल्हान झाडां खातीर सुमार 1.5 फूट लांब, 1.5 फूट रूंद, 1.5 फूट खोल नेम खणचें. जमीन घट आसा जाल्यार म्हणजे फातरांची बी आसा जाल्यार शिफारस केला ताच्यावून इल्लेशें नेम व्हड काडचें. इतलें व्हड नेम वो खड्डो कित्याक काडूंक जाय? आयकात, नेम व्हड काडप, खड्डो व्हड मारप हो एक म्हत्वाचो जावन आसा. कित्याक खंयच्याय झाडाची बरी वाड जातली जाल्यार त्या झाडाच्या पाळांची वा मुळांची वाड बरी जावंक जाय. आनी पाळांची बरी वाड जावंक सोंपेपण मेळपा खातीर त्या पाळांक बरे तरेन ती वाडपा खातीर माती सदोळ मेळपाक जाय वो मोव आसपाक जाय. व्हड नेम खणल्यार माती सदोळ आनी मोव उरता आनी हाका लागून पाळांची वाड जावंक सोंपेपण जाता. पाळां बेगीन वाडटात आनी झाडाची वाड बेगीन जाता. तशेंच जेन्ना आमी व्हड नेम खणटात तेन्ना मातयांत वारो बरो खेळटा आनी जेन्ना वारो बरो खेळटा तेन्ना पाळांची वाडूय बरी जाता. जमनींत फावो तितली अळसाण सांबाळूंक दवरपाक मातयेक आदार जाता. एकाच उतरान सांगतलो जाल्यार व्हड नेम झाडाक एक घट बुन्याद जावन आसा आनी जेन्ना बुन्याद घट आसता तेन्ना झाडाची वाड बरी जाता. देखूनच नेमाच्या आकारा विशीं केन्नाच कॉम्प्रोमायज, केन्नाच तोडजोड करचें न्हय. गरज तितलें व्हड नेम सदांच काडचें. खड्डो खणटना आनीक कसली काळजी घेवंक जाय? खड्डो खणटना उंचल्या भागाची जी माती आसता सुमार 1 फूट खोल माती काडून वेगळी दवरची. ही जमनीच्या वयल्या तराची माती सदांच चड पिकाळ आसता. तातूंत सेंद्रीय सारें आनी पुस्तीक जिनस खूब प्रमाणान आसतात. उपरांत झाडाक आपलीं पाळां वाडोवपाक ही बऱ्याक पडटा. 1 फुटावून सकल आसलेल्या भागाची माती दुसरे राशींत दवरची. आतां पयलीं खणलेल्या त्या उंचल्या भागाची माती म्हणजे 1 फूट भागाची मातयेंत 1-2 कायल्यो बरें कुशिल्लें शेण व कंपोस्ट आनी तशेंच 1 किलो कोडू निंबाची पेंड आनी 1 किलो रॉक फॉस्फेट व हाडां पिठो बोन मील ही सेंद्रीय सारीं घालची आनी मातयेंत मिक्स करची. ही सेंद्रीय सारीं झाडाची पाळांची वाड जावंक मदत करता, जाका लागून झाडाक खांदे बरे येतात आनी तें गार्फ बरे तरेन वाडटा. हें सांगलां तें सेंद्रीय साऱ्याचें प्रमाण
1 मीटर आकाराच्या नेमा खातीर आसा. नेम समज तुजें ल्हान आसा जाल्यार सेंद्रीय सराचें प्रमाणांत उणें घालचें. आतां हे नेम परतून कशें बरोवन घेवप तें मातशें आमच्या आयकुप्यांक सांगल्यार बऱ्याक पडटलें. पयलीं सकयली बागाची काडलेली माती 1 फुटा सकयली माती घालून नेमाचो सकयलो भाग भरचो. उपरांत वयलो भाग जातूंत आमी शेणखत, नीमपेट, रॉक फॉस्फेट वा बोन मील घालून मिश्रण केल्लो भाग घालून नेम आसलोलें तशें परतून भरचें आनी माती बसपाक हळूच हातांनी आनी पांयांनी दामचें. एकदां नेम काडून तयार जालें म्हणटकच झाड नेमांत कशें लावपाचें हाचेर मातशें आमकां बारीकसाणेन सांगात. सांगता. योग्य रितीन रोवप हें खूब म्हत्वाचें. कशें रोयलें जाल्यार ती झाडाची वाड बरी जायना. सो परतून भरिल्ल्या नेमांत मदेकात झाडाच्या मुळाचो भाग बसता इतली माती उसपून काडची. झाड वो कलम प्लास्टीक पोतयांत वो वाजांत आसल्यार ते पाळांत दुखयनासतना काडचें. झाड चड खोल रोवचें न्हय. जितलें पोतयांत आसलें तितलेंच खोल रोवचें. चड खोल समज रोयलें जाल्यार ती पाळां मागीर ताजी फुगार जातात आनी मागीर झाडाची वाड जितले वेगान जावंक जाय तितले वेगान ती जायना. कलम आसल्यार कलमाचो जो जोड आसता, जो जॉयंट आसता, तो सदांच जमनीच्या वयरूच दवरचो. माथ्यांत भितर केन्नाच पुरचो न्हय. समज पुरलो जाल्यार ताका कीड रोग लागून कलम फुडाराक मरूंक शकता. रोयल्या उपरांत रोखडेंच झाडाक उदक दिवचें. झाडा भोंवतणी उदक सांठोवन उरोना हाची काळजी घेवची. उदक सांठोवन उरल्यार पाळां कुसून झाड मरूंक शकता. अशे तरेन झाड रोयल्यार तें बेगीन इस्थापन जातात आनी बेगीन फळां दितात. एकदां झाड लायल्या उपरांत आमी खूब जाण ताचो फावो ती काळजी घेवपाक विसरतात. तर आमी कलम रोयल्या उपरांत कसली काळजी घेवपाक जाय हाचेर उजवाड घातल्यार बरें जातलें आसलें. रोयल्या उपरांत काळजी घेवप ही खूब म्हत्वाची. कलम रोयल्या उपरांत पयलीं 1-2 वर्सां खूब म्हत्वाचीं आसतात. हे काळांत बरी काळजी घेवंक जाय. काळजी घेतना सकयले टिप्स मनांत दवरचे. रोयलोल्या झाडा लागसर सुमार 5 सेंटीमीटर पयस, 4 बोटां पयस जमनीत एक लांब बडी पुरची आनी झाड तिका दोरेन बांदून घेवचें. टायट बांदचें न्हय, लूज मातशें बांदचें. हाका लागून ल्हान कलमाक वाऱ्या पासून राखण मेळटा आनी ताका सरळ वाडपाक आदार जाता. गारफाच्या कांडाक जमीन ते 2 फूट उंच मेरेन बाजून जे नवे धीर वो कोमऱ्यो येतात त्यो नेमान काडून उडोवच्यो. जाका लागून झाडाचें खांड निवळ उरता आनी फुडाराक सारें घालपाक आनी कसलेंय वेवस्थापन बी करपा खातीर सोंपें जाता. कलम वो गार्फ आसल्यार कलमाच्या जॉयंटा सकल येवपी कोमऱ्यो वो धीर वो फागरे नेमान काडचे. ते तशेंच दवरले जाल्यार कलमाचो जो उंचलो भाग आसा तो मरूंक शकता आनी सकयल्या भागाक जी पीक येतली ती मागीर कमी दर्जेची आसूंक शकता. पयलीं 2 वर्सां तरी फुलां आनी ल्हान फळां दिसल्यार ती काडून उडोवचीं. पयलीं 2 वर्सां झाडाक आपलें बळ, आपली एनर्जी मुळाची आनी कांद्यांची वाड करपाक वापरूंक मेळूंक जाय. फुलां फळां आमी पयलीं 2 वर्सां घेतलीं जाल्यार मागीर ताची वाड बरी जायना आनी मागीर ती फुडाराक खूब कमी पीक दिता. दर वर्साक आनी 1-2 पावटी तरी आमी शिफारस केल्लें सारें घालचें. सुरवातेक बरी काळजी घेतल्यार झाड बरी भलायकेन उरता आनी फुडाराक भरपूर फळां दिता. आमच्या आयकुप्याच्या मनांत घडये विचार आयला आसतलो. हांवें म्हज्या घरा सरभोंवतणी खंयच्या झाडाक रोवपाक योग्य आसात. तर नेविल सर, आमकां मातशें सांगशात खंयचीं देशी आनी विदेशी फळ झाडां आमी गोंयांत रोवंक शकतात. आमी गोंयांत खूब भागी आसात. आमी खूब तरांचीं फळां आनी मसालो पिको गोंयांत पिकोवंक शकतात. देशी पिकां मदें आमच्यांनी नाल्ल, आंबो, पणूस, पेरां, चिकू, जांबळां,
आंवाळे, आंतेरां, भिंडां, निरपणस, लिंबू, सुपारी, अणस, केळीं, पोपाय असलीं खूब तरांचीं झाडां आमच्यांनी गोंयांत सोंपेपणी रोवूं येतात. तशेंच मसाल्या खातीर जायफळ, दालचिनी, ऑल स्पायस, कढीपत्ता, मिरयां असलीं झाडां रोवूं येतात. आतां गोंयांत हालींच लोकप्रिय जावपी विदेशी फळां मदें आमच्यांनी रामबुटान, पुलासान, मँगोस्टीन, आवोकाद, सासॉप, कॅन्सर फ्रूट आमी म्हूण ताका वळखतात, पीनट बटर, चॅरीज, मलबेरीज, जाबोटिकाबा, वेल्वेट एप्पल, स्वीट सांतोल असलीं विदेशी फळां आमच्या गोंयांत जावपाक आमचे गोंयचे हवामान हें खूब योग्य जावन आसा. सर, तुमी फळ झाडां कशीं रोवप आनी तांची काळजी कशी घेवप ह्या विशीं खुबशी म्हत्वाची आनी उपयोगीक अशी म्हायती आमच्या आयकुप्यांक दिली. आमी ही मुलाखत संपोवचे पयलीं फळ झाडां रोवंक विचार करतात ते आमच्या आयकुप्यांक तुमकां कसलो निमाणो संदेश दिवपाक आवडटलो? म्हजो निमाणो संदेश म्हणल्यार फळ झाड रोवप ही आमच्या कुटुंबाक एक लाँग टर्म इन्वेस्टमेंट, दीर्घ काळाची गुंतवणूक जावन आसा. रोवपाक योग्य जागो विचून काडप, झाडां मदें योग्य अंतर दवरप, फावो तितलें व्हड नेम खणप आनी रोयल्या उपरांतची बरी काळजी घेतल्यार बरी पीक मेळूंक शकता. आपणें रोयल्ल्या झाडाचें फळ खावपाक जें समाधान मेळटा तें बाजारांत विकतें घेतिल्ल्या फळांत केन्नाच मेळना. कितलेंय म्हारग फळ घेतल्यार सुद्दां तें विकतें घेतिल्ल्या झाडांक समाधान मेळना जें आपणें रोयिल्लें फळ खावपाक मेळटा तें. देखून म्हज्या आयकुप्यांक तुमचे लागीं ल्हानशी सुवात आसल्यार लेगीत फाल्यांची वाट पळयनाकात. आयजूच एक तरी आवडीचें फळ झाड रोयात. हे तुमचे सुंदर अशे विचार घेवन ही मुलाखत सोंपयता. तो नेविल सर, तुमी वेळ काडून आमच्या आयकुप्यांक फळ झाडां रोवपाची योग्य पद्दत आनी त्या उपरांतची काळजी ह्या विशयाचेर मार्गदर्शन केल्ल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं. Farm to city, farm to city, farm